मागण्याचे मनन पिराचिताचे मनन आम्ही करूया जिविताची नरसणी जोडून आम्ही वावरूया आणि या वर्षाचो हे विषय मनन धरून म्हजे फाटल्यान वियात हो विषय मनन धरून आमची या कृष्णाची वाट जिजूच्या मुल्याक जाप दिवन आम्ही सोडून आम्ही आता वावरूया आता पहिले स्थान आमच्या बाजारान असलेल्या कृष्णाशी क्रॉस इयर ट्रायंगल हांगासर जातील तर आम्ही भक्तीपूर्ण पिराशिताचे मनन या कुर्साची वाटेर वांटो घेऊया तुमचे मोबाईल असतात जाल्यार मातशे तुम्ही स्विच ऑफ करचे आणि सायलंटाचे आम्ही ही वाट तांताना आणि जेजूच्या कोश्टांचेर आमचो नियाळ करताना आम्ही केस करतल्या तर केसाक सुरवात दिवन सगळ्यांनी पूर कुर्साची पुरो काढून सतमंता उचारूया तुमच्या बापा सर्वेश्वर तुझे नाव पवित्र तुझे राज अंकार्य तुझी कशी सगळ्यात जाता तशी संसारांत तुझे ताय आसा
Osteriamo dentro il suo Dio, ogni suo Dio di suo figlio Gesù. Padre Maria, le voci mai, ama pianga di latico, adraiam chiama la giavella rame. Naman bore, kurpen bolole, sorves potu chetaya sa. Osteriamo dentro il suo Dio, ogni suo Dio di suo figlio Gesù. Padre Maria, le voci mai, ama pianga di latico, adraiam chiama la giavella rame. Moi ma bapak, ani putak, ani povitat miak. Adiatan sadan sarvata amen. Ama cha Jesu boko samka ni balam ka in konat le uchanti. Vor sokle ot miam sarkar bokurun sorkar ozas molya. Poile san Jesu cher manache farman matat. Poni pat ani namaskar kota tuka somya Jesu Krista. Kita to chakra kusa odi surdeloi mastala samsar. Jesu so bolo. Dusrenchi nit korina zao. Pun dusreang urba utejon diu, not to be judgmental, but to be encouraging, appreciative. Devache utor, Luke 37-38. Konachis nit korunakat, ani tumchi diu nit kotsana. Konakuts gunyakar korinakat, ani tumka diu gunyakar kotsana. Dusreang boksat, ani tumkai deo bokshitolo. Diat, ani tumkai deo ditolo. Bore chikarma, damun jepun, halon, ani otso suin bolole, deo tumche utin galtolo. Kityak, ja mapan tumi dusreang ditat, tyaj mapan deo tumkai ditolo. Devache utare. Devache bodhukar. Magne, Mogala Jesu, Bapan dille, sorvonece misa, fure botana. Tume sobele bore kele, ani bore kela askanai. Zaitani tuji tika keli, ani tujer ar opmanachi utra uloili. Pilatan legun apli zutti samalu, tujer onitice formon malle. Pun ya sobele prosonga mode tu nirashi zauk nai portez bapache sopon pure koru tume sokle uttom sosnikai ani ogeponan sosun vele ami bore kotta askanai amcher onitiche formon mattak tenna tuja uttom sosnikaichi de ami geu ani dusri bore kotta tenna Tanka khala udonk noi, pun urba ani uttejon ditolo sangat taka favo koru, amche moti tu gal Jesu. Amche bapa sorgicha, tuche naam povitza, tuche ra samkayo, tuji koshi sorgal sata, tuji sansaran za. Amche sorgi sata, gira sa samkali, ani ame amche chute ra amshinta, tuche amshinta kambo os. Naman mure kurpen bolele sarve sport jetaya sa ostrya mode tu sode ani sode tu zo puchesu mai ma bapa putak ani povit atmya ani sada sada amen. Kakut amchi kor somya, kakut amchi kor. Atan dusre stan, St. Thomas Girls High School, Anusar. Main gate lagi. Mandavad kutta, tani kursak vyang marum, sabatari geuchi. Deva sono ha un pois che la a tantori la gi socia porta va tu sei tu sola a tantori vuol tu Zai di bor
sa patkan bola ata dori potun kera bagoi nachi patun kera ata dori mafi mata lanwor pato ave पाटल्यान येवची खुशी आसा जाय ताणे आपणाचेच खोशेची वाट सोडची आपलो खुरीस उकोलचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचे आपलो जीव सांबाळूंक दवरतात दवरूंक सोदतात ती आपलो जीव होगडायतली पूण म्हजे खातीर आनी शुभ वर्तमाना खातीर आपलो जीव होगडायतात ती आपलो जीव सांबाळून दवरतले सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार देवाचें उतर हें मागणें मोगाळा जेजू तुवें बापाच्या मोगाचें नितीचें स्वताचें आनी शांतीचें राज पोटपोट केलें आनी असलेंच राज विस्तारूंक तुवें तुज्या शिसांक आपोवणें दिलें जायते पावटी तुवें परगटलोली तत्वां जियोंक आनी विती विस्तारूंक आमी पाटी उरल्या दुसरी आमकां आसतली दुसरी आमची फेबाडां कोत्तली अशें चिंतून दुसऱ्या मुखार तुजे तत्वांक उबे रावूंक आमी भियेल्या लजल्या आनी क्रिस्ती तत्वाचो प्रचार करूं आनी आमचो खुरीस घेवन तुजे फाटल्यान येवंक आमी पाटी सरल्या केन्ना केन्
केन्या आणि अपमाना मुखार तुझ्या राजाची तत्वांक भिये नसताना व लजे नसताना उभी राहून आम्ही सुस धजसपणा आणि कसपायांक लबदल्ल्या संसारात कुसाचे मोल दाखोल करून तुझी काळजीदार आणि उर्बेवंत साक्षीदारा आमकां कोर जेजू आमचे बाबा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी सर्गार जाता तशी संसारांचा दुसऱ्या मध्ये तू सद आम्ही सदस महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र तुका हे सगळे कष्ट वळवळे सोसचे पडले तू रायाचो राजा तरी आसताना मागता खुर्सीची भाव भयणा सत्तणी खुर्साक मातशी तरी आसताना तुका असो लजेचो सैत्यांचो मार खावचो पडलो आमच्या जिवितांत जेन्ना कोश्ट दोग येतात जेजू तेन्ना तुझ्या कोश्टांचेर नियाळ करून ते कोश दोग आमी सोसून तूंच आमकां करपा आनी बळ दी त्या वेळार आमी आमच्या मिशनार भाव भयणां पासत खेरीतपणी हो फोंड भेटोवया वेगवेगळ्या गांवांनी मिशनाराचो वार करतना तांकांय जायते त्रास वळवळे आनी असलो धुमाळो सोंसचो पडटा तर तांचे खातीर हो फोंड आमी भेटोवया दाव्याक आसात तांणी हो फोंड म्हणचो उजव्याक आसात ती जबाब दितली आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खोशी सर्गांत जाता तुजी संसारांत भाग्यवती मरे देवाचे माई आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन हमान मरे कृपेन बोलले सगळे स्वर भाग्यवती मरे देवाची माई आमा पापियां खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार शांति सोगली सांता तुका सोमिया जेसु ख्रिस्ता विद्या तुझा पूरी गुस्सा होई सरल मन सगलो संसार जेसु चो उलो ताचे सोवे शांति समाधान सोदुक टू फाइंड सोलेस एंड पीस इन हिम अलोन देवाचे उतर सगळी तुम्ही कोश करता आणि ओझ्याच्या बारा खाला आसात न्ही म्हजेशी येयात आणि हांव तुमकां समाधान करतलो म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव दुलोप आनी लांबी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटले तर म्हजें जू घेवंक सोंपें आनी लोहू म्हजें वजे देवाचें उतर हें देवाचें
मगने मोगला जेजू दुसऱ्यांची तोंडगिरीची आणि बारण चपलांची दुर्दोगी परिस्थिती तूं वळखताय आनी समजताय अशें अस्पताल पाठ्या सांगलेल्या समाजाचे देगेर आसतल्या तुवें बरे भाशेन घेतले आनी तूं तांचो दीद आदार आलाशिरो भरवसो जालो तांचे चुरचुरे दवरून तांचे गोतून भितर सरून तुज्या दुलो आनी लांबीक काळजान तुवें तांकां जागो दिलोय आमी तरेकवार कोश्टाच्या बारान चेपताव तेन्ना तुज्या दोयान काळजान आमकां जागो मेळय आनी आमचे जू भरून तुज्या ही गोठायेचो सांगात आमकां फावो कर जेजू आमच्या बापा सगळ्या तुजें नांव पवित्र तुजें राय समताय तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत आनी आमकां ताळेन पडूंक घेवं नाका पूण वायटांत ती आमकां निभा समान बरें कृपेन भरलेली सगळेच पोर तुजे कांय आसा अस्तऱ्या मदे तूं सदोग आनी सदोग सो पूत जेजू भाग्याचे मरे देवाचे माये आमा भाग्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या बल्यार आमेन होय मा बापा पुताक आनी पोवीत आत्म्या आनी आतां आनी सदां सदां काल आमेन काकूत आमची कोर काकूत आमची कोर Deva, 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 De
putez. Zote stan, Jesu, aple awek melta. Purnipat ani namaskar gotam tuka somya Jesu Krista. Jesu to ulo. Devacha utrak man diung. To obey God's word. Devacha utor. Luke 8:21. देवाचे उतर ऐकताना आणि पळता ती मोजी आवय आणि मोजी भाव बहिणा मागणे मोगा जेजू तुझ्या खुर्साची वाट चलताना तुझ्या मोगाचे आवयन तुका आपलो उजवणेचो आणि गोठायेचो सांगात दिलो अशे सदांच बापाचे खुशेक पाळो दिवन आणि ताच्या उतरा काळ चलून तिणें तुका ल्हानपणी थांव शिकयलें आनी आतांय तुज्या कश्टाच्या वेळार ताची खुशी करूं आनी बापान दिल्लें सोडवणेचें कार्या फुडें व्हरूं तिणें तुका आपले बेटे वरवीं पुरबा तेंको आनी सांगात फावो केलो तुजी आनी माय मारियेची देख घेवन आमच्या जिविताच्या स घोडितांनी देवाची खुशी मानून घेवन आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जिवितेचीं पावलां मारूंक आमकां शिकय आनी आदार दी जेजू आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवयचा तुजें राय आमकां येव तुजी खोशी सर्वा जाता तशी संवसारान जा आमचो दीस पडटो गिरायक जमका दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोच टाणेसा उसरा मदे तू सोदेव आणि सदेव तुझा पूछी मय बापवाक अनुभूताक आणि पोहित आत्म्या आणि आता आणि सदा सदा काला मे काकलूत आमची कोर सुम्या काकलूत आमची कोर आता पाचवे स्थान मानवेलाच्या घराशी नदी आपणाक जाय ते वाटेन गेल्या आनी तुका अपमान केला भुरगीं आपणाक जाय तशें करून आपल्या आवय बापाय लोलयेचें कॉम्पेर जाल्या घो बायलां मदें फूट पडून फामिलीचे लोलयेचें कॉम्पेर बदलले आसा तर असल्या दुखी कश्टांत सांपडलेल्या घरांतल्या भुरग्यांक आयज आमी तुजे मुखार रावता आपले कोश वचून तुजी कृपा तांकां दी म्हूण खालतेपणी मागता वो कोण आमी फेरी भाशेन बारावी परिक्षा दिता त्या भुरग्यां पासून भेटोवया तांणी आपल्या शिक्षणाचेर आपलें ध्यान मन दिवन आपले फामिलीचें नांव वयर काडून वावुरल्या पुरो म्हूण वो कोण ताचे पासून फेरीपणी भेटोवली म्हज्या उजव्याक आसात तांणी हो कोण म्हणचो दाव्याक आसात ती सभा भितली आणि आमकां Oh,
ब्लॉक जो है मुझे पड़े गए बराबर ठीक जचिन के पास पड़े गए जेजू खुर्सा खुरीस वरूंक आदार मेळटा पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता जेजूचो उलो मुनीस प्रोटिश्ठा उंच दवरूंक टू अपहोल्ड ह्युमन डिग्निटी मातेवाच्या शिववर्तमानांतले 25-26 34-37 वळी तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलेल्यांक म्हणटलो म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्या न्हू येयात आनी संवसार रचलेल्याक तुमकां तयार केल्ले राज तुमचें दायज म्हूण घेयात कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवंक वाडलें हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें हांव वाटसूर कसो आयल्लो आनी तुमी म्हाका बिराट दिलें हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें पिडेस्त आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली कोणकोणींत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली देवाचें उतर हें मोगला जेजू तुजो खुरीस व्हरतना तुका दुसऱ्याच्या आदाराची गरज पडली तेन्ना सिरेनचो सिमांव तुका आदार दिवंक कबूल जालो आनी तुज्या खुर्साचो भार आपणाचेर घेवन ताणें तुका आदार दिलो जेन्ना आमच्या दूख सोंसतल्या भावा भयणांक तांचो खुरीस व्हरूंक आमी आदार करता तेन्ना हो आदार आमी तुकाच दिता म्हूण आमकां उगडास कर आनी तांचे दूख हळू करूंक जी आमी सेवा दिता ती सेवा आमी तुकाच करता म्हूण आमची मोतींत तूं खोल रिगोय जेजू आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं नमान मरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोत तुजे थांय आसा ओस्तऱ्या मदे तूं सदेव आनी सदेव सपू जेजू मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्या काकलूत आमची कोर सोम्या मोगला जेजू आमच्या पात्रां पासून हो व्हडलो वजनादी खुरीस घेवन तूं आपलो तप्पो कालवार पर्वत दाखयल्लो आमच्या जिवितांत आमकां जावन येतल्यार वेगवेगळ्या खुर्सांक फुडो करचो पडटा पूण जायते फावटी जेजू ते खुरीस पळोवन आमी आंग काडला तुजेर आमची नदर घाली नासतना आमच्या बोलान हो खुरीस फुडें व्हरूंक आमी फुडें सरल्या असले खुरीस जेन्ना आमचेर येता जेजू तेन्ना तुजेर आमचें ध्यान मन दवरून तुजेर आमचें लक्ष घालून जे खुरीस घेवन तुजो फाटलो करून तूं आमकां पडल्या त्या म्हत्व आमी स्विकारून तुजो फाटलो करून आमकां बोल आमचे Thank you.
देवा देखून काळजात मोजा जानवायरी गोय देवा काकुसरा देवा काकलूप करून दाखोय भोकोन वाल्या देवा गोन्या पुसून उडोय सोवें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखामोल पुजता पुनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता जेजूचो उलो बापाच्या दोयेलपणाची रुपकारां जावं टू बी द फेस ऑफ द फादर्स मर्सी. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. मातयोचें शुभवर्तमान चॅप्टर 10:42. हांव तुमकां सोद सांगतां ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण तोंड उदकाचो एक पेळो लेगून कोणें पियोंक दिलो जाल्यार तांकां मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना. मोगाला चेजू तूं जावन आसाय बापाच्या दोयालपणाचो आनी कोनवालायोचो रुपकार. तुजें आख्खें जिवीत आनी वावर कोनवालाय दाखोल कोत्ता. तुज्या कोश्टान दुखी वेलार तुका वेरोनिका हें दोयाल मोयाल काळजाचें तोरणाटें बापाच्या दोयालपणाचें आनी कोनवालायाचें रुपकार आनी दूत जालें. वेरोनिकान तुजे सोवें दाखयलोली कोनवालाय तुका खूब मानवली आनी उपकारी काळजान तुवें तिच्या रुमालाचेर तुजो रुपकार छापून दिलोय. आमच्या काळार आनी परिस्थितींत तुज्या कोनवालायाचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां सोयेक मेळटात. तें आमी होगडायना जावंक पूण दुसऱ्यांक अदीक करून दुर्बल्यांक कुडीक पडलेल्यांक समाजान भायरलोल्यांक आनी मनीस दर्जो नाशिल्ल्या परिस्थितींनी जियेतल्या बापाच्या दोयालपणाची रुपकारान आनी दूत आमकां जावं बापाचे काळजा सारकी दोयाल मोवाल आमकां कोर चेजू. आमचे बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित जावं तुजें रस आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. लमान मोरये कृपेन बोलले सोरेस पोव तुजे ठाय आसा अस्तुऱ्या मदे तूं सदैव आनी सदैव तुजे खुशीचें फळ जेसूमा बापाक आनी पुताक आनी पोबी तोटम्या काकलूत आमची कोर सुमिया काकलूत आमची कोर. येजू ख्रिस्ताक चोडलो खुर्साक दोगा चोरां मदे सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मारीचे दिश्टी मुखार. मोगाला जेजू आमच्या मोगा पासत तुका हे लोजेचे खुर्साचे मरण फुडो करचो पडलो. आमच्या वाड्यांतली आमच्या गांवांतली जायतीं भाव भयणां कोवीड हे महामारीचे पिडेक लागून सोरून गेल्यात. तर तांच्या आत्म्यांक सातनाचो विसो आमी मागतात आनी हो खूण तांच्या आत्म्या पासत आमी भेटयता. म्हज्या उजव्याक आसात आनी हो कोण Oh,
सातवें स्थान जेजु दूसरे पावटी दोन्नेर पट्टा पोर्णिपाठ आणि नमस्कार करता हूँ तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता किद्याक तुज्या पवित्र क्रिस्ता वरवीं सडयलाय म्हण सगळो संसार जेजूचो उलो एकामेकाची राखणदारां जावं टू बी प्रोटेक्टर्स ऑफ वन अनादर भाग्योन लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान तुमचे मदे 100 मेंढरां आसलेलो कोण एक मनीस आसा म्हूण समजात तांतले एक मेंढरू सांडले म्हणुया नव्याणय अरण्यान सोडून सांडला ते मेळासोर ताका सोदूंक वचनासतना तो रावत काय आनी ते मेळ्ळ्या उपरांत तो कुशळ जावन ताका खांदार घालता आनी घरा पावतत इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजें सांडलोलें मेंढरू मेळ्ळां म्हूण म्हज्या वांगडा खुशाल जायात तेच भाशेन हांव तुमकां सांगतां एक पातके मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार ताचे पासत स्वर्गार केदो व्हडलो संतोश जातलो जिवीत बदलपाची आपणाक गरज ना म्हूण चिंतोली नयानय प्रमाणीक मनशां आसती तर हाचे पासत स्वर्गार येदो संतोष ना म्हूण हांव तुमकां सांगतां देवाचें उतर हें देवाचें वडुकार मागणें मोगाडा जेजू ह्या संवसारांत बापाचो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरतना तुवें कोणाचीच बेपरवा करूंक न्हय पूण समेज मनशाचो मोग केलोय आनी दर मनीस बापाक कितलो मोलादीक तें शिकोवन दिलें आनी देखून तुवें दाखोवन दिलें आमी सगळीं एकाच बापाचीं भुरगीं आनी एकामेकाची भाव भयणां देखून एकामेकाचो आमी हुस्को दवरूंक आनी एकामेकाचो सांबाळ करूंक आमकां कायदो आनी जबाबदारी आसा म्हूण तूं आमकां उगडास करताय आधुनीक काळार मनशाक एकवोस जाल्ले पुरी लेखतोरी थ्रो अवे संस्कृताय नाकारूंक आनी मनीस कश्टवूंक आकारून हे ते मरण पर्यंत जिविताची राखण करतली संस्कृताय विस्तारूंक आमकां खरी जाणवाय फावो कर जेजू आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं भगवान मरिये कृपेन बोललें सर्वेस्पव तुजे थंय आसा अस्तुऱ्या मदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक काकूत आमची कर सोमया चालू दवरतले पयलो नुस्तें सोमी जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन आमी खेरीतल्यान आमच्या सगळ्या तरणाट्या बसत पेटोवया आपलो प्रयत्न करचे म्हूण तांचे पासत खेरीत कोणी वो कोण पेटोवया
चेरुसलाच्या ओसऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोनीपाट आणि नमस्कार करता तुका सौम्य जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र गुप्ता वरवीं सोडयलय म्हण सगळो संसार. जेजूचो उलो कुटुंबाचे वळतेपण समजप. टू एप्रिशिएट द ब्युटी ऑफ द फॅमिली. लुका पद्मने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हांव प्रितमेचे शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता. हांव तुमकां सांगता ना बगर भेट घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडें एका कुटुंबांत पांच जाणां मदें अशी फूट पडटली. तेगां दोगांचेर आड आनी दोगां तेगांचेर आड. बापूय पुताचेर आड आनी पूत बापायचेर आड. आवय दुबेचेर आड आनी दू आवयचेर आड. सासू सुनेचेर आड आनी सून सासूचेर आड. देवाचें उतर हें देवाचे वडकार. मोगाळा जेजू, तुज्या संकश्टाच्या वेळार तुजें दूख विसरून चेरुजाल्याच्या अस्तऱ्यांचें दूख तूं समजलोय आनी तांकां बुजवणेचो निरोप तुवें दिलोय. एके अस्तोरे वरवीं कुटुंब रचून येता आनी पवित्र पुस्तक वाकांटा. तसल्या अस्तोऱ्यां वरवीं कुटुंबाची सोबिताय दिसून येता. कुटुंबाच्या वांगड्यांनी देवान अस्तोरेक दिल्लो मान राखूंक आनी एकामेकां सवें मोगाचे आनी एकचाराचे संबंद सांबाळून कुटुंबाची सोबिताय अदीक वाडोवंक आमचें कुटुंब तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर चेसू. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडो दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रांक बस आनी आमकां ताळेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरिये कृपेन बोलली सर्वे स्पोदुशताय आसा. ओस्तऱ्या मदीं तूं सदीव आनी सदोर तुजो अपो जेजू. भाग्याचे मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदाकाळ आमेन. काकलूत आमची कर सोम्या. काकलूत आमची कर. आपल्या बापान दिल्ले कार्य पाळून जेजू ह्या संवसारांत जियेलो, मेलो आनी पुनर्जीवन जालो आनी बापाचीच खोशी पाळून परतून आपल्या बापाच्या सिंहासनाची उजव्या हाताक बसलेलो म्हूण आमची स्वता आमकां कळयतात. आमचे पापसायब, बिस्म सायब, आमचे यादनी मोटवाशी बाबा भयणी असलेंच कार्य देवाचें पाळूंक आपल्या जिवितांत जायते तकोस आनी प्रयत्न करतात आनी आमकां ही सासणाची वाट तांकूंक आदार करतात. तर तांचें मिसांव जें तांणी देवान तांच्या हातान घालां तें तांणी बेस बरे भाशेन पाळूंक तांकां कुरपा आनी गोडाय दी म्हूण हो कोण आमी खेरीतपणी तांचे पासत भेटोवया आनी देवाची कुरपा तांचेर ओदची म्हूण मागुया. Thank you.
नवें स्थान जेसू तिसरे पावटी दोनी शेवटता पुर्णिपाद आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोम्या जेसू क्रिस्ता जेसूचो उलो संदानांचे बोक्सोणांचे दूत जावंक टू बी मेसेंजर्स ऑफ रिकन्सिलिएशन एंड फॉरगिवनेस मात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर देखून तुम्ही अशें प्रार्थना करचें आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार खरेंच तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षितात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमच्योय बक्षितलो पूण तुमी दुसऱ्यांक बक्षिना जशात जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षिचो ना तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन खोतींचे रूप तुमी घेवंक न्हय आपूण उपास करता म्हूण लोकांक दाखोवंक तीं आपल्या तोंडार काळूप घालतात हांव तुमकां खरेपणी सांगतां तांणी आपली मजुरी घेतली देवाचें उतोरें देवाचें व्हड उपकार मागणी मोगळा जेजू तुज्या पोश्टान दुखींक शीम मेर ना तुजो बारादीक कुरीस व्हरतना तुजे कुडीचें बोळ उणें जालें आनी तूं जमनी शेवटलो तेन्ना शिपायांनी दारुणायेन आनी चुचुरे करिनासतना तुका मार फार केलो आनी तुजें दूख अदिकूच वाडयलें पूण तुका दूख दितल्यान तुवें भोगशिले आनी आमकां बापाचें भोगसणें जोडून घेवचे पासत तुवें सर तरेचें दूख आनी हिणपण भोगलें आमकां वायट कोत्तेल्यान आमी काळजांत थावन भोगसूंक आनी आमी दुसऱ्यांक दुखयता तेन्ना तांचें भोगसणें मागूंक आमकां लांब रोवन काळीज लाबोय जेजू आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं नमान मरे कृपेन मरले सर्वेश्वर जतन आसा ओस्त्रा मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या कागूत आमची कोर सोम्या परकरीण बोलो शरण बोली पाके जौना वस्या तुजा पाया बोली आपले Yeah, boy.
To build a new society, devache utor, tenna aple ton ukurun oshe to tanka shikunk laglo. Kushe monan gori ti subagi, sorgiche raj tanche. Rudan kotta ti subagi, dio tanka buzwondi tolo. Boli ti subagi, pritum tanche das. Romanik ponak tanetat adibuketat ti subagi. Dio tanka dadoshi kotolo. Doya ti subagi, dio tanche doya kotolo. Kalzan mitor ti subagi, ti devan poletori. Shanti kotta ti subagi. Dio tanka apli burgi muntolo. Romanik pona khatir dumalo sosta ti subagi. Sorgiche raj tanche, moja khatir tumka okmanit. Tumka dumalo ditit, ani sagla jinsacher vait tumcher ar udoitit, tenna tumi subagi. Kushal ani sontosh bolit jayat, kityak sargar bo vodli mojuri tumchi. Tumcher adi pravadyang toshet tani dumalo dilav. Devache utor he? Devache bodukar. Mamne, mogale chizu. Durbul punan tu zolmolei, durbul punan tu cei roi, ani durbul punan tu
संसारांतल्यो निमाण्यो घडयो तुवें सारल्यो. संवसारांत मान पदवी ग्रेस्तकाय आनी व्हडपण सोदून न्हय, पूण खुशी मनान गरीब जावं की आमी सुभागी जाता म्हूण तुवें आमकां शिकयलें. आमकां दिपकायता आनी बुलयता त्या संवसारांतल्या वस्तू पाटल्यान आमी वचूंक निर्मुनाका बगर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण सोदूंक आनी ह्याच राजाच्या तत्वांचेर आदारून एक नवो समाज बांदून हाडूं. आमचे काळीज मन नसुराय जेजू, आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदे तूं सदेव आनी सदेव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कर, आदा आनी आमच्या मनाच्या बल्यार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदा काल आमेन. काकूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर. तिसरो मिस्तेर, सोमी जेजू ख्रिस्त स्वर्गार वेतोच पाठयल्लो देव स्प्रीत सांता सेनेकाले म्हणलेले सुवातेर जोय अकबर मारिया आनी आपोस्त आसले. आपूण स्वर्गार वेतोच जेजून पवित्रांत मदाळून आमचे खातीर हो शरांती पावो केला, तोच आमची पावलां ताका बरोवन आमकां उजवाड दिता, आमची जिविताची वाट आमकां दाखयता. आमचीं भुरगीं ह्या दिसांनी आपली परिक्षा दिवंक तयारी करता, तो सगळ्या भुरग्यांनी आपल्या शिक्षणाचेर लक्ष घालून स्वताच्या मार्गार चलूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. आनी ह्याच पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान देवाची खुशी आपल्या जिवितांत पाळूंक ती पावल्या पुरो म्हूण वो कोण तांचे पासत भेटोवया. Oh, God.
Povit sobecha shivitant, animisavant, purben vato gyung. Devacha utor, Mark 10, verses 29-31. How tumka korek santa, konui maja pasot, ani subartamana pasot, gor dar, vo bhav, vo bhini, vo aoi, vo bapui, vo burgi bala, vo sheta bata, शांदित जाल्यार ती आता याज कालान एका शंबर घेतोले गोरे जाला हांव भयणी आवय भुरगीं बाला आनी शेतां बाता पूण दुलोयला भागोतली आनी येता त्या कालान सासणीक जिवीत जोडटली पयलीं आसा ती सोबाळ जाणां निमाणी जातली आनी निमाणी आसा ती पयली जातली देवाचें उतर हे देवाचें व्हड उपकार मागणी मोगला जेसू तुझे सोरवणीची बरी खबर परगट करूंक तुवें सोरवणीचे मिसांग चालू दवरूंक तुवें तुज्या शिसांक आपयली तांकां तयार केली आनी उपरांत ह्या तुज्या सोरवणेच्या वावरांत तांचे सहभागिलीपण सोडयलें आयज हेंच तुजें व्हडतें मिसांग फुडें व्हरूंक तूं आमकां आपयताय आकारताय आनी पाठयताय तुजे मिसनारी सोबेचे वांगडी आनी तुजे गुडारांत कुडीचे सांदे कशे एकमुल्लेपणांत आनी शेलेमोळायेन न्हय पूण हाताक हात दिवन सहभागिलीपणान आनी काळजाचे हरपेन तुजे सोरवणेचे मिसांव फुडें व्हरूंक आमचे हात पांय आनी आमची आख्खी कूड शिबाळ आनी सुरसुरीत कोर जेजू आमच्या पासर्गीच्या जेन्ना पयस हांव चिराय जमकाय तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारां आसा आमचो दिसपटो गिराक जमका दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां तळलेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार निमान मरे एक पेन बलले सबे स्पोर्टाय आसा दुसऱ्या मदे तुसो देव आनी सुदेव तुसो भाग्यवंते मरे देवाचे मरे आमा बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या भल्यार आमेन म्हयो पाप पोताक आनी पवीत आत्म्या आद्या आतां आनी सदां सदां काल आमेन काकूत आमची कोर काकूत आमची चवथो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मरणा उपरांत सोबार वर्सांनी आंकवार मारी कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वेली आंकवार मारियेन देवान आपल्या पुताची आवय जावन विंचून काडली आनी तिणें बेस बरें आपलें मिसांव पाळून सासणांचो मुकूट तिका फावो केलो आनी तो म्हळ्यार कुडी आत्म्या सयत तिका स्वर्गार उखलून वेली आमी आंकवार मारिये भाशेन जावं फावो तिजी देख घेवन आमच्या जिवितांत देवाची खोशी पाळून आमच्या जिवितांत घडटले प्रसंगाक आमी फुडो करूंक तीच आंकवार मारी जावन आसा आमकां एक व्हडली देख मागुया आमच्या सगळ्या आवय बापाया पासत तांणी आंकवार मारिये भाशेन देवान दिल्लें कार्य पाळून आपल्या भुरग्या बाळांक बरी देख दिवन तांकां सर्गीचो देवो जोडपाची आशा तांच्या काळजांत उत्पन्न करूंक हो कोण केली पूण
सगळी आवय बापूय मंडळी आणि भुरगीं आणि यार आसा ताणी जबाब दिवंक जाय. परमेश्वर दया करता देवाचे बारावे स्थान जेजूक खुर्सार मागता. पुर्णिपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमिया जेजू क्रिस्त कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सडयलाय म्हण सगलो संवसार. आप त्यागीक मोगाक साक्षी दिवंक टू बे विटनस टू सॅक्रिफिशियल लव. म्हजी आज्ञाई हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणेय जर आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां साखर म्हणचो ना कित्याक आपलो दोनी कितें कोत्ता तें साखर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापाचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां तोखता तसलीं फळां तुमी दिवचीं. अशें म्हज्या नांवीन बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां एकामेकाचो मोग करात. देवाचें उतरें. मागणें मोगाळा जेजू खुर्साचेर तुज्या जिविताचो सकुर्ण त्याग करून खऱ्या मोगाचो तुवें आमकां थाव आनी पुरावो दिलो. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हाचे वयल्यान तुमी म्हजे शिस्त म्हूण सगल्या मनशांक कळटलें. हो तुवें तुज्या शिसाक दिल्लो आदेश पुर्विल्ली क्रिस्ती समुदायेन विस्वासपणान पाळ्ळो आनी बरोबर देवाच्या उतरांचे आनी उंड्याच्या मोडण्यांत वांटो घेवन तांचे प्रिती मोगाचे कोरणे दिल्ल्यो जिविताचे गवायकेक लागून क्रिस्ती भावार्थाचो आंकडो वाडलो. आमच्या कालार
परम संस्कारांत वांटो घेतल्यान तितलेय पावटी तुज्या सपूर्ण मोगाचे आमकां उगडास हाड आनी आमचें जिवीत आपत्यागीक सेवेंत दुसऱ्या खातीर मोडून आनी आमी तुजी म्हूण दाखोवंक तुज्या मोगाच्या बांदारांनी आमचें जिवीत पोर जेजू. आमचे बाबा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निभार. नमान मरिये कृपेन बलेले समी देव तुज्या टांय आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजूस. मागीर तुजे मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. म्हयो बापाक पुताक आनी तुजो श्री संतक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. काकलूत आमची कर सोमिया. पवित्र तुवें अंकवार बायलेच्या मस्तकार मुकूट घालो आनी केली तुका सरकार आनी संवसाराची राणी. देवान दिल्ले मिसां पुरें केलें म्हूण व्हरतो इनाम आमच्या अंकवार मारियेक फावो जालो आनी सर्गान संवसाराची राणी जावं व्हरतो मान तिका मेळ्ळो. देवाची खुशी आमी पाळटां तेन्ना ताणें दाखयल्ल्या मार्गान आमी चलता तेन्ना आमकां असोच इनाम फावो जाता. पूण हो रस्तो तांतना जायती अडपळी कश्ट आमकां सोसूंक जाय. देर इज नो इस्टर विदाउट गूड फ्रायडे अशी म्हणणी आसा. तरीच कल्पना आमच्या मनान धरून सायबीण मांयची देख घेवन तिणें कश्टां फुडो केलो तशेंच काळजीदारपणान फुडो करूंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण खेरीतपणी मागुया. खेरीतपणी मागुया आमच्या जाणट्या बाबा भयणां पासत जांकां आपले जाणटे इदादीक लागून आपले कश्ट सोसूंक आवघड आयो सोंसचे पडटा. तर असल्या सायबीण मांयचे मजती कृपा आनी बळ मेळूं वखून तांचे पासत भेटूया. आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान तेरावें स्थान. जेसू खुर्सा वयलो देव वयतात आनी ताचे मायेच्या गोपान घालतात. पुर्णिपात आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोमिया जेसू क्रिस्ता. जेजूचो उलो मारिये भाशेन परिशोदेची वाट उत्तम तोरेन चलोवंक. टू वॉक लायक मॅरी द सिनोडल पाथ इन अ मोस्ट एमिनंट वे. देवाचे उतर. जेजूच्या खुर्सा सोशी ताची आवय ताची आवयची भयण क्लिओफेसाची पोती मारिया आनी मागदालेची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवय आनी तिचे कुशीक उबो आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणले, ओस्तोरी हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणले, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तान शिसान तिका आपणाची मन घेतली. मागणें मोगळ्या जेजू देवाचे खुशेची उदार येवजण मानून घेवन मारियेन तुज्या मोगाचे आवयन आपल्या आंकवार कुसवेंत तुका संभवलो आनी जल्मांक हाडटूच ताचेच खुशे प्रमाणें तिणें तुका ल्हान बोड केलो. देवाच्या एकचारांत रावून सोडवणेच्या वावरांत तिणें होयकारचो जबाब दिलो
आनी तुझे सोडवणेच्या मिसावंत उदार आनी वर्ते सहभागीले कोण दिवन तुझे विश्वासी शिसीन आनी हुरबेवंत पाटलावदारान ती जाली. तुझ्या संवसारांतल्या निर्माण्या घोडयांनी असले सुभागी आवयचे देणे आमकां फावो केल्या पासत आनी तुका आमी दिनवासतांव आनी तिच्या गोपांत रावन ती चोल्ली तशी आमची परिशुद्धेची वाट उत्तम तरेन चोलूंक तुजे कृपेचे बळ आमी मागतांव जेजू. आमचे बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. नमान मरिये कृपेन बलले सर्वे स्पूर तुझे थाय आसा उस्त्रा मध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू. मोहिमा बापाक पुताक आणि पोवीत आत्म्या काकूत आमची कोर माता कारणच्या भाऊ बहिणांस्कार सुस्कार ती सो Oh.
जेजूक फोणान निकपितात पोनीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं देवाचे उतर जॉन 12:24-26 खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उत्ता पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता जी कोण आपले जिवाचो मोग कोत्तात ती आपलो जीव इबाडटात आनी जी कोण ह्या संवसारांत आपले जिवाचो दुयेंस कोत्तात ती आपलो जीव सासणाचे जिविताक सांबाळटात कोणूय म्हजी सेवा कोत्ता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जूंय हांव आसा थूंय म्हजी सेवकाय आसतली कोणूय म्हजी सेवा कोत्ता जाल्यार म्हजो बाप तांकां मान दितलो देवाचें उतोरें मागणें मोगला जेजू तुजें कोश मोरोण निकिपिणें एक भोव व्हरतो गूट आमकां उक्तापो करता ह्यो कोर्सांनीच्यो घडयो तुवें घोर्सांनीच्या फोलांनी भरल्यो तुजी मेलोली कूड समाधींत निकिपिली त्या समयार वायटाचो भातकाचो मरणाचो दुयेंस जावन तारोणाचो कुरपेचो आनी नव्या जिविताचो बरवासो उदेलो ह्या तुज्या जैताचो फोळ कसो पातकांचेर आमी सोर चोरेचे आनी सोर चोरेच्या वायटांचेर आमी थांबनासतना झूज मांडूंक आमी सदांच बऱ्याक सांगात दिवन आमचें जिवीत तुज्या जैताची निरंतर परगटणी करूंक तुजी सुबाम कृपा आमचेर वतय जेजू नमान म्हजे कृपेन बोल आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारान जावं नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजें ठांय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू मोहिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक काकूत आमची कोर्स सोमया आनी आमकां देवान आपली भुरगीं जावं पवित्र सभेचे वांगडी जावं जेजूची आनी एकामेकाची भाव भयणां जावंक विचून काडल्यान म्हूण दनया देवाक दिन वासूया पवित्र सभेचे वांगडी कशे आमचो हात भार लावन आमचे फिरगोजेन आमी एकवटान वावरूंक आमकां आदार दी म्हूण खेरीतपणी वखून आमच्या सगळ्या घराब्यां पासत भेटोवया
Jesus, mok jivo, umru jivitazo, karu tu otmianzo, kubur sorgonezo. Jesus, mok jivo, umru jivitazo. स्थान जेजू पुनर्जीवन जाता पोनी पाठ आणि नमस्कार करता हांव तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता जेजूचो उलो बाबार्थाची आणि बोरवाशाची यात्रा सांगाती सुफळायन चलूंक टू वॉक टुगेदर फ्रुटफुली द पिलग्रिमेज ऑफ फेथ एंड होप आणि बोरवांचो उणो जायना जावंक पूण तुज्या मोहिमेवन पुनर्जीव जिवतपणाचेर नदर घालून आमची भावार्थाची आणि बोरवांसाची यात्रा सुफळायन चलूंक आमचे संगातीन चलतले यात्रेचो फुडारी आणि वाट दाखयनार तूंच जा जेजू आमच्या बापा सुरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजी राज आमकां यो जी खुशी स्वर्गान जाता तशी संसार जावं मरे तुवें बरलेले सगळे स्पोर तुजे थंय आसा अस्त्रा मध्ये तूं सदैव आनी सदैव चो जेजू शेवटाची मागणी भू दोयाळ आणि काकृत सार बापा तुझ्या पुता जेजून आमचे पासत बेल्ली कुर्साची वाट चलताना आपलो पाठलाव करून आपयतल्या तुझ्या पुता जेजूचो ताळो आमच्या खानार सादला आणि आमच्या जिविताचे नदर मारूंक आमकां सोयेक मेळ्ळा. जेजून केल्ल्या आपोवण्याक उदार काळजान जबाब दिवन आमच्या जिविताची नवसन्नी करूंक आनी जेजून दाखयल्ले सोडवणीचे वाटेन पावलां मारून ताणेंच आपल्या कोस्ता मोन्ना आनी पुनर्शिवनपणा वरवीं जोडलेल्या जैताचो मुकूट आमचे यात्रेचो शेवट जावंक आयची कुर्साची वाट आमकां कुरपेचे आथियार जावं हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता आनी आमच्या सरमंडळा जेजूचे नावी बाप साहेबाची देसांव बसत आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव भोवी जावं तुजे राज आमकां येव तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारान जावं नमान मरी कृपेन बरोले सर्वेस पद जे ताय आसा उस्तरे मदे सुदैव आनी सुदैव तुजो पुजेसो मोहिम बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक जेसूस मोशा तुझे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सगळ्यांक देव बरी रात देव हॅव अ सेफ जर्नी बॅक होम.